इन गोवा 24 तास मंगळवारी रात्री उशिरा वाळपईमधील एका गावामधून चालकानं ट्रक कंटेनर बेपरवाईनं चालवल्यानं गावात भीती निर्माण झाली। गावकऱ्यांनी त्वरित चालकाला थांबवून पोलिसांच्या ताब्यात दिलं। हा चालक दारूच्या नशेत असल्याचा संशय यावेळी व्यक्त करण्यात आला। बॅडमिंटन खेळताना तो फाटल्यानसून आला आणि आम्ही सकयल धावले। हां पण न्हू जर तर तुम्ही पोवन असले जाल्यार वेगळे कितें घडपाचें। हां ओके तर हांव सुलेमान बेग नानसाच्यान उलयतां आनी म्हाज्या वांगडा सगळे हांगा गांवचे भुरगे आसा आनी आमी हांगा तो एक्सिडेंट जाल्लो दिसता तुमकां फाटल्यान तो ट्रक पडलेलो आहा तो पयलीं मरे गांवान वयर घेतलो तेणी आबूज जावन रायट घेतलो आमी म्हणजे पयलीं पयले तेका रोड ना कांय ना तसो रायट कसो वयर पावलो मरे मागीर कितें केलें रोड दिसोंक ना मजिते कडेन पावलो तो पयलीं मागीर रोड दिसोंक ना म्हणून परत तेणी रिवर्स घेतले फाटल्यान रिवर्स घेतलो तो पयलीं खांब्याक मारलो तेणी मागीर मरे आनी परत वयर येलो वयर येवन कसो वलता बीन खडेन घालून तशेंच गाडी तेणी लेफ्टाक गांवान भितूर घेतली गांवान भितून घेवन मरे तशें कशें वलता बीन मारून सगळें आंगार घालून गाडी आनी रायटार घेतलो आनी रायटार घेवन थंयच्यान स्ट्रेट हांगा सकयल येलो सकयल येवन मरे स्ट्रेट गेलो हांगा भुरगे बसलेले आसले तांकां कांय जावंक ना ते पुरे हां तेणी तेजे फाटल्यान मरे आनी सगळे जाण ताका अडोवपाक गेले ते मरे तांकां आंगार घातलो तेणी हांगा थंय भितून घालपाक ट्राय केले थंय गाडी वचना ती व्हडली हे सगळे जाण गेले गांवचे भुरगे आसले ते आमी ते गेले मरे आनी तेणी तो पयलीं दुरीक उडयला तुमकां ते दाखयतलो ओके तेणी पयलीं दुरीक उडयले मरे मागीर तो रिवर्सान स्ट्रेट घेतलो पळय भुरगे आसले ते फाटल्यान गाडी घेवन ताका अडोवन गेले ते तांकां उडयता आसलो तो मागीर कितें केलें सगळे भुरगे सायडीक गेले तेणी गाडी तेजी डायरेक्ट सकयल पडली। म्हाका एक सांगात हो ट्रक खंयच्यान येयलो अशें कितें तुमकां कितें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळां? ते खंयच्यान येला ते खबर ना पण म्हाका सांग आतांच म्हाका कळ्ळां की हांगासर थोडे भुरगे खेळटाले भुरगे थंय रस्त्यार वलतार भुरगे खेळटाले तेंचे आंगार घातलो कोण कितें करतलो म्हणजे दुसरे अशें फाल्यां कितले ट्रक येतले भुरग्यांक उडयतले ओके मागीर कितें जालें म्हाका सांग हेच्या फुडें मागीर जेन्ना ट्रक हे जालो उरलो तेन्ना मागीर ड्रायव्हराक कितें केलें? ड्रायव्हराक पयलीं धरलो मरे आनी सकयल घालो आनी काय करूंक ना। ओके मागीर ताका तुमी पुलिसांक दिलो? पुलिसाक हँड ओव्हर केले आमी डायरेक्ट ओके आनी काय करूंक ना।